नमस्कार, माझे नाव प्रेमानंद गावडे। आज आम्ही हांगा SC/ST कमिशन पणजे हांगा येयल्ले आसात आनी एक रितसर कंप्लेन दिवपाक येयल्ले आसात, जेणे करून खंयच्याय समाजाचे कोणाकूच वायट उलोवपाचो अधिकार ना। तरी आसतना जो शैलेश बोरकार बोरी आनी जयेश नायक बोरी म्हणजे शैलेश बोरकार हो बोरी गांवचो प्रतिश्ठीत नागरीक, तसोच जो जयेश नायक आसा हो सरपंच आसा। हे दोगूय मेळोन जे कन्वर्सेशन जालां आनी खंय तरी गावडा कम्युनिटीचेर तेंच्यांनी खंय तरी अपशब्द उलयलेले आसा आनी अपशब्द उलयता आसतना तेंच्यांनी खंयचीच हे म्हणजे शिस्त बाळगिल्ली ना, जेणे करून जो शैलेश बोरकार आसा तेणी जातीवाचक शब्द गावडा हेजे कम्युनिटीचेर तेणी अटॅक केल्लो आसा। आनी अशें सुद्दां म्हणलेलें आसा, तेजे कोणाचे उलयता आसतना तेणी ऑडियोन म्हणलेलें गावडा कम्युनिटीचो आसा अक्कल आसा मरे तुका, आनी तुजे प्रायवेट पार्ट काडून आपूण गळ्याक घालतलो, असली जी भाशा उलयल्या हें अशें जावपाक जायना। प्रत्येक कम्युनिटीक आपले कम्युनिटीचो रिस्पेक्ट हो आसता आनी आपणी प्रत्येकान उलयता आसतना आपलो दुसरे कम्युनिटीचो आदर जावं रिस्पेक्ट सांबाळून उलोवपाक पडटा। हें उलयल्लें ना आनी हो ऑडियो जो सगळे गोंयभर व्हायरल जाला, तसोच म्हाकाय हो ऑडियो मेळ्ळ्या कारणान हांवें हो ऑडियोचे रिकॉर्डिंग आसा ते पेन ड्रायव्हार घालून कंप्लेनीक रितसर दिल्ले आसा आनी जी आमी कंप्लेन दिल्ली आसा ती पब्लीक हेतून दिल्ली आसा। म्हणजे जे आमचे जे गावडा कम्युनिटीचे भुरगे आसा तेंच्यांनी मेळोन ही कंप्लेन दिल्ली आसा। कोणाकूच खंयच्याच कम्युनिटीचे डिसरिस्पेक्ट करपाक अधिकार ना, इतलेंच आयचे कडेन सांगूंक सोदता। आनी आमी जे प्रशासन आसा ST/SC कमिशनाचो चेअरमॅन आसा तेजे कडेन मागतात हांगा रितसर तांकां तेजेर तोडगो काडचो, जावं जें कितें घडलां तेजेर फुडें घडपाक जायना अशें तें खंय तरी न्याय दिवचो, इतलेंच आमी आयचे कडेन सांगूंक सोदता। देव बरें करूं।